गोवा मायनिंग फ्रंट किंवा गोयच्या लोकां संदर्भात जांकां जांकां अपॉइंटमेंट दिवंक जाय ते आमी दिले. अमित शाह कडेन गोवा मायनिंग फ्रंटाक गेले. प्रायम मिनिस्टरा कडेन अपॉइंटमेंट मेळून खूब बोवाळ करताले ते. प्रायम मिनिस्टरची अपॉइंटमेंट करून दिली. आमचे जे मदले काम आसा, कारण ऑथॉरिटी कोण? गोवा सरकार, सीएम आणि सेंट्रल गव्हर्मेंट पीएम. म्हणजे हे सोल्युशन काडूंक जाय जाल्यार हे दोनूच ऑथॉरिटी आहा न्ही, त्या ऑथॉरिटीक आमी सदांच सेन्सिटायज करतात, सदांच आमचे प्रयत्न करतात. आणि इवन मायनिंग फ्रंटाच्या लोकांच्या पीएम बरोबर मिटींग जाली, पण ताणें एक वेगळो ताचो हे हांगा दिलो. पीएमान सगळे व्यवस्थितपणे तांचे आयकून घेतले, आमचे आयकून घेतले, व्यवस्थित विशय तांकां आमी सांगलो. आणि सेम डे आमची कॅबिनेट आशिल्ली. प्रायम मिनिस्टरान कॅबिनेटीक सुद्दां सगळ्या जे कन्सर्न मिनिस्टर आहा तांकां सांगलां की हो विशय सोडूंक जायो, कितें सोल्युशन काडपाचें तुमी काडात अशे पद्दतीन त्या मिनिस्टराक ताणें ऑलरेडी ऑर्डर दिल्ली आसा. म्हणजे सोल्युशन काडपाची गती चालू आसा. आमकां जर आतांच जाय असो विशय तो मंत्र्याच्या प्रायम मिनिस्टराच्या हातांत एकट्याचे ना, सीएमाची ना, प्रायम मिनिस्टराच्या हातांत ना. तो हो विशय सुप्रीम कोर्टाच्या अख्यात्रेच्या कारण तातूंत व्यवस्थितपणे करूंक जायो. त्यामुळे अजून ह्या सध्या हेतूंतल्यान खरें चालू आसा. त्यामुळे मायनिंग फ्रंट ज्या लोकांची दिशाभूल करता व दिशाभूल तांणी बंद करची. तांकां जे करपी आसात तांचेरच तुमी जर उलट आरोप करपाक लागले जाल्यार तुमकां आनी हे मागपाचो काय हेच उरना. डेडलायन दिला 13 फेब्रुवारी. प्रत्येकाचें जें कितें आसा प्रत्येकान करचें. आमकां कोण मायनिंग फ्रंटा लागून किंवा तांकां लागून आमकां हांगसरलो प्रत्येक मनीस जो आसा तो खंय तरी सुविधा पासून वंचीत जावन तो उपाशी उरलो आमकां नाका. आमी राजकारणाक गेल्यार हेच करपाक येयला की प्रत्येक मनीस हो सुखी जावचो, तो आपल्या पांयाचेर उबो जावचो. हें करपाक आमी राजकारणाक आसात. भारतीय जनता पार्टीचे वतीन हांव सांगता. आनी त्यामुळे हें मायनिंग फ्रंट कितें तरी प्रेशर टॅक्टीक करता, ह्या कारण आमी हें सगळें करता अशें आमचें कर्तव्य म्हणून आमी करतात. आनी शेवट पर्यंत हे आमी सोल्युशन काडपाक आमचे प्रयत्न चालूच आसतले आनी ते जातले अशो विश्वास आसा. लोकसभा इलेक्शनाक कितें इम्पॅक्ट जावंक शकता? शेवटी लोकांक सगळें खबर आसा. आमी जरी खंयचे पद्दतीन सांगलें म्हणजे तुका खंयचे पद्दतीन सांगलें की हे सरकारान केल्लें आसा, पब्लीक सगळें जाणा, वोटर सगळें जाणा. म्हण ताजो डिसायड करपी तीच आसा. तो कितें निर्णय दितलो तो आमी शिरसावन मान्य केला. पार्लमेंटाची डेट ही 13 तारखेपर्यंत आसा आणि 15 तारखेपर्यंत अजून कितें ना कितें सोल्युशन येतलें अजून आमची आशा. 15 सोल्युशन येतलें.